मोगाल गोंयकारांनो, आयज गोंयचो साहेब आसा म्हणून आमी गोंयकार आसात. गोंयचो साहेब आसा म्हणून तो आमचें गोंय राखता आनी गोंयच्या साहेबाक लागून आमकां गोंयकारांक व्हड आख्ख्या वर्ल्डाक नांव आसा. आमी गोंयकार शांत मनीस. आमची गोंयकाराची शांतिकाय पळोवन दुसरे लोक खोशी जातात आनी गोंया पळोवंक येतात. पूण जेन्ना भायले येतात आनी आमच्या गोंयकाराचीच शांती पिड्यार कोत्तात तेन्ना गोंयकारांनी कितें करपाचें? मोगाचें न्हू. गोंयांत जायते मिटिंगी जातात, जायते भाशेन प्रचार जाता, जायते जाता. पूण आमच्या गोंयांत इंटर रिलिजियस फायट म्हणटा तें केन्ना जावंकूच ना. आमी गोंयकार क्रिस्तांव, हिंदू, मुसलमान आज इतली शेकड्यांनी वर्सां जालीं आनी आमी एकवटान रावतात. आतां ही आमच्या गोंयच्या साहेबाचेर कॉन्ट्रवर्सी जाल्या म्हणूंक जायना. ही कॉन्ट्रवर्सी क्रिएट केल्या गोंयकाराक डिवायड करून. काल सांजे हांगा वास्को तिलक मैदानाचेर ही सभा आसली. थंयसर एकलो येता आनी डायरेक्ट आमच्या गोंयच्या साहेबाक तासता ते पूण आमी उगी रावतले. म्हजी एकूच सांगणें आयकात. गांवभर लोक आसा आनी तूं आसा बसलोलो थंयसर आनी एकलो कोण येता भायलो आनी तुज्या बापायक वा आवयक धुता मायकाचेर, जाल्यार तुज्या बापायक धुता म्हणून तूं उगी रावतलो? हो प्रश्न म्हजो ह्या मिनिस्टरांक वो माचयेर कोण आसलेले आमचे पॉलिटिशियनान तांकां जेन्ना ते तुज्या बापायक धुताले म्हणजे आमच्या गोंयच्या साहेबाक धुताले तेन्ना तुमी बसोन मजा पळयतालेत. तुमी डायरेक्ट वचोन ताका कंडेम करपाचो, ताका आडावपाचो आसलो, ताका शुद्धी हाडचो आसलो. बाबा तुमी उलयताय तें कितें? तुमी ती मिटींग बंद करपा पासून तुमकां शक्ती आसली. कित्याक तुमी गोंयचो गव्हर्मेंट तुमी राखणदार. पूण तशें जावंक ना. त्या म्हणसर हो व्हिडिओ वायरल जालो आनी आतां आमी गोंयकार सगळे चावल्या. फर्स्ट टायम एकदां जालें तेन्ना आमी गोंयकार सगळे आयले, रस्त्यार आयले. आमी गोंया बंद, मारगांव बंद, सगळे बंद केलें. तरी पूण कोणाकूच अरेस्ट करूंक ना. आतां वेळ येयला आमी गोंयकारांनी पिसफूल प्रोटेस्ट करपाचो. बिकॉज पिसफूल आमी गोंयकार पीस लवींग आमी प्रोटेस्ट करपाचो. कित्याक आमच्या गोंयच्या साहेबाक तांणी अपमान केला हे दुसरे फावट. And this is all happening because of the coming elections. Elections are around the corner and they are trying to divide the Goans on the lines of religion. गोंयकारांची तकले नसोनी on the lines of religion. मोगाच्यानो, गोंयचो साहेब आमचो पात्रोन. आमचो गोंयचो साहेब आमी सगळे हिंदू, क्रिस्तांव, मुस्लीम सगळे मानता गोंयच्या साहेबाक. तो मोगाच्यानो शांती सांबाळया. पूण जेन्ना आमची क्लर्जी वो आमचो लोकांक आपयले आनी एक एकवट केलो जाल्यार आमी एज अ गोवन्स सगळे येवचे. कित्याक आमचें गोंय राखपाक आनी आमच्या गोंयच्या साहेबाक राखपाक. आमचो गोंयचो साहेब कुसोंक ना आनी ताका किडे लागोंक ना. सांगता तुमकां, कुसतले ते तुमी जे कोण हे फूट घालता ते आनी तुमकां किडे लागतलेत आनी तुमकां नाक पासून धरून जावचेना असली घाण मारतली. देखून आमच्या गोंयच्या साहेबाक कोणाकूच कितें म्हणपाक शक्ती ना.